हाय. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. आयज आयतार आनी चिंता सगळीं चडशीं आमचीं गोंयकार भाव भयणां घरा आसतलीं म्हूण. हो व्हिडिओ स्पेशल करता हांव कित्याक गोंयकारांक हो व्हिडिओ पावपाक जाय. कित्याक ही एक स्टोरी कशी एक फ्रेंडाची म्हाज्या हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कसो तो लायफ तेजी हार्ड आसली, ताका जायतो त्रास जातालो. ते लायफांतली तो कसो भायर सरलो आनी कसो फुडें पावलो तो. कित्याक सगळ्यांची लायफ वयर सकयलू आसता. प्रॉब्लम्सां म्हणटा ती जायत्यांक येता आनी सगळ्यांक येता, कोणाक ना म्हण ना. आनी हो भुरगो खूब गरीब आसलो म्हणल्यार तो भुरग्याक धाकटो आसतना तेजो पाय भायर पडलेलो. तो एक सुमार 5-6 वर्सां आसतलो आनी तेजी फामील आसली. ताका 3 भयणी आसल्यो आनी गरीब घरांतलो, कांयच सपोर्ट कोणाचो नासलो. आनी तेणें आपणाची लायफ कशी तो जायते फावटी म्हाका सांगतालो आपणे लायफान जायते त्रास काडल्या म्हूण. आनी हांव पयलें म्हाजें इंट्रो सांगूंक सोदतां. तेज्या पयलीं ही कंटिन्यू फुडें गोमपाक तुमकां. हांव एडवीन आग्नेलो आफोन्सो आनी UK सेटल जाल्लो आहा आनी एक डिजिटल बिजनस चलयता. आनी हांव तुमकां हो व्हिडिओ कोत्तां कित्याक तुमी ह्या डिजिटल बिजनसान भितर सरोन चॅक केल्यार आनीक बरें. कित्याक तुमकां तर तुमचो संवसार चेंज करूंक जाय, बरी लायफ एन्जॉय करूंक जाय जाल्यार तुमी बरें करूंक जाय. म्हणजे आतां जायतीं हांगा चडशीं जाणां UK हुंयच्याय हितून त्रास काडटा, भायल्या गांवांन वयता कितेंय जोडपाक, कितेंय करपाक आपणाच्या भुरग्यांक, फामिलीक आनी लायफ एन्जॉय करूंकूय. जाल्यार हांवूय सेम करपाक हिंगा येयल्लो. पूण म्हाका दिसना म्हाजी लायफ बरी हॅप्पी आसली म्हूण हिंगा. कित्याक हिंगा म्हाका आजून पासून दिसता पयशे आहा पूण लायफ म्हणटा ती सारकी ना हिंगा. म्हणजे फॅमिली फंक्शनां कितें म्हणजे जायते गोंयां आतां आसत जाल्यार जायतीं फंक्शनां करताले आमी. आनी हिंगा तशें पार्ट्यो ना आमचे फेस्तां आनी कितें तें सगळें एक सायडीक कशी. म्हणजे म्हाकाय दिसता सगळ्यांनी लायफ एन्जॉय करूंक जाय म्हूण. आनी एन्जॉय करपाक हांवें हें डिजिटल बिजनस कशें स्टार्ट केल्लें ते प्रमाणे तुमी फुडें सरल्यार आनीक बरें दिसता. कित्याक तुमकांय लायफ चेंज मेळटली. म्हाका ऑलमोस्ट आतां 2 वर्सां जाल्लीं आहा आनी म्हाजी लायफ चेंज जाल्ली आहा. कित्याक पळोवपाक गेल्यार हांव हिंगा भितर येयल्लो 7 वर्सां जालीं म्हाका. हांव 2 कामां करतालो आनी म्हाका डे ऑफ नासलो. आतां हांव कितें करतां, आतां म्हाका एकूच दीस काम करतां. 2 वर्सांनी हें बिजनस स्टार्ट करून आतां हांव एकूच दीस काम करतां. जाता तितलो टायम म्हाज्या फॅमिलीच्या बारा घालतां. तेंच्या हिंगा गार्डनान हेवपाक ओ तेंच्या भुरग्यांच्या पार्ट्यो कितेंय करून तेंच्या बारा आसता चडसो. हें म्हाका लायफ मातशी बरी दिसता. कित्याक पयलीं एक टायम आसलो तेंकां हांव टायमूच दिवंक पावनासलो तेंकां. 7 दीस काम करतालो. ते जायते फावटी हेका मामाक विचारताले नाया ते जायते फावटी मामाक विचारताले दादा खूंय गेला, केन्ना येतलो. आनी ते एक स्टोरी म्हाजी लायफ चड व्हडली करूंक सोदना. ती म्हाज्या फ्रेंडाची स्टोरी सांगतालो ती हांव करतालो. पूण आतां म्हाका टायम दिवंक मेवता तेका लागून हांव तुमकां शेअर करूंक सोदतां की हें एक डिजिटल बिजनस लेजीट हा आनी तें तुमी चॅक करून पळयात. कित्याक तुमची लायफ चडशा हांगाची चेंज करपाक तुमकांय हें आसतली. म्हाजे भाशेन रावपाक, म्हाजे भाशेन म्हणल्यार एक दीस कामाक वचपाक जाय, सगळे दीस घरा आसपाक, फॅमिलीच्या बारा चड स्पेंड करपाक. आनी तो चेराची लायफ म्हणल्यार तेका एड्युकेशन दिवपाक तें ओके ओके तेका एड्युकेशन आनी तेंकां जायनासलें फॅमिली कडेन तेंचे.
आनी तेंका घडना म्हूण ते तेजो पायी सोंपलेलो तेका बोर्डिंगान घायलेलो हॉस्टेलान घालून तो थिंगा बरो शिकलो मातसो शिकलो म्हणल्यार तेका जायते वस्तू मेळनासले सगळे जाय तशी मजा आतांच्या भुरग्यांक पळय टॅब मोबायल हे ते मेळटा पूण तेका तें सगळें मेळोंक नासलें आनी दुसरें म्हणल्यार तो मातसो व्हडलो जावन तेका पयशांची प्रॉब्लेम जावंक लागले पयशांचे प्रॉब्लेम म्हणल्यार तेका जाय ते वस्तू मेळनासल्यो तेका आतां तेजें तो चिंतालो आपूण काम करीत जाल्यार आनी कॉलेजीक दोनूय करीत जाल्यार वस्तू जाल्यार मातशें चान्स आहा म्हणजे अशें तेणें म्हाका एक पावटी म्हणलेलें आपणाक परीक्षा घेवपाक जाय म्हूण आनी तो सदां चिंतालो आमी गरीब आहा आनी आमकां परीक्षा घेवंक जावची ना म्हूण मागीर तो कितें करतालो तेणें चिंतलेलें आमच्या घरान एक स्प्लेंडर तरी येतली म्हूण स्प्लेंडर म्हणल्यार गोंयकारांक जायत्यांक खबर आसतली ती स्प्लेंडर म्हणल्यार मातशी सवाय आसली आनी पल्सर म्हारग आसले पूण तो कामाकूय वयतालो आनी कॉलेजूय करतालो शिकपूय करतालो आनी हें कामूय करतालो आनी तशें ते प्रमाणे तेणें परीक्षा घेयली तेजी वीश आसली घेवपाक ते प्रमाणे तेणें तो काम करता म्हूण तेणें हें केलो म्हणल्यार लोन काडलो ते पयलें आनी फुडें सरलो आनी काम करून दोगांयकूय पयशे भरून तेणें सक्सेसफूल जालो तो कित्याक सक्सेसफूल जालो कित्याक तो भितर सरलो तेणें काम केलें कॉलेजूय केलें आनी दोनूय करून तशेंच तो भायर सरलो भायर गोंया कांय जायना म्हूण भायर हिंगा बोटीचेर गेलो पयले दुसऱ्या भायल्या गांवांनी गेलो दुबय गेलो बारेन गेलो 2 गांव तेणें पळयले 2 गांव पळोवन कांय जावंक ना ते कडेन कांय जावंक ना म्हणजे पयशे येताले म्हणल्यार तितले बरें जायनासलें तेजें बरें जायना म्हूण तेणें कितें केलें तेणें बोटीक वचपाचें चिंतलें आनी बोटीरूय तेका त्रास जावंक लागलो बोटीर तेका लायफ अशी पयशे आसले पूण लायफ बरी नासली तरी तो ओके आसलो मागीर तेणें हुंयच सारकें जायना म्हूण आनी भायर वचपाचें चिंतलें हेका लंडनाक वचपाचें तेका खूब त्रास जालो पूण फायनली तो लंडनाक पावलो कित्याक तेणें जायते त्रास केले पयशे जायते मोरचे आसले आनी तेंका नासले तो मागीर थिंगाय लंडनाक पावन तेणें म्हाका सांगलें की लंडनाकूय लायफ तितली हें बरी ना म्हूण हॅप्पी हें पयशे आहा पूण लायफ ना म्हूण आनी तेका लागून म्हाकाय तशें दिसतालें की लंडनाक पयशे आहा पूण लायफ ना आनी तेणें मागीर हें एक लायफान कितें करपाक जाय म्हूण म्हाज्या बराबर सपोर्ट हेल्प घेयलें अशें डिजिटल बिजनस स्टार्ट करून आनी डिजिटल बिजनस स्टार्ट केलें आनी आनी मामाची आनी मागीर हें लंडनाक त्रास जाता म्हूण तेणें डिजिटल बिजनस म्हाज्या बराबर स्टार्ट करून हें केलें मागीर तो आतां तो सुशेगाद आहा भुरगो सुशेगाद आहा म्हणल्यार तेणें लायफ जायते त्रास काडल्या आनी हिंगाय डिजिटल बिजनसान तुमच्यांनी लायफ चेंज करूंक जाय हें तुमकां हांव शेअर करूंक सोदतालो कित्याक लायफ तितली सिंपल ना आतां जायते हांगा चिंताय की आपणाच्या भुरग्यांक लागून तेंका लागून पयशे सांबाळपाक बँकेनी हितून तितून पूण ह्या डिजिटल बिजनसान तुमच्यांनी पयशे बेगीन करूंक जाय बेगीन म्हणजे अशें बँकेन दवरीत जाल्यार तुमकां तुमचो हें जे बँकी हें दिता पळय फिक्स डिपॉझीट दवरीत जाल्यार तुमकां प्रॉफीट मेळटा तो उणो आसता आनी त्या हितून कितले म्हण हें सेव करूंक जाता तुमच्यांनी ह्या डिजिटल बिजनसान तुमच्यांनी स्टार्ट करीत जाल्यार स्टार्टींग गरजे मातसो त्रास सांग हा डिपेंड आहा
तुमकां हें स्टार्ट करपाक इन्व्हेस्टमेंट करचें पडटा, कितें कितें करचें पडटा. कित्याक बिझनस फ्री आसना, फुकट कांयच ना. आनी तुमी पयशे घायले म्हणटकूच ताका तुमी टायम घालता, कितें करता ते प्रमाणे तुजे पयशे बॅक परतून येवंक शकता. म्हणल्यार स्लोय येवंक शकता, फास्टूय येवंक शकता. फास्ट येवंक शकता कशें, तुमी चड टायम घायलो, तुमी हें इंट्रस्ट घेवन करी जाल्यार आनी आमचें व्हिडिओ बेस्ड ट्रेनिंग तें फॉलो करी जाल्यार तुमकां मातशें बेगीन चान्स आहा पयशे बेगीन चड करपाक. आनी ह्या डिजिटल बिझनसान पयशे अनलिमिटेड आहा. अनलिमिटेड आहा ते तुमच्यांनी तें सगळें चॅक करूंक जाता. तें पळोवपाक हें कंपनीन ऑफरूय बरें दवरलेलें आहा. एर दुसरें खंयचेय बिझनसां बी स्टार्ट करता जाल्यार तुमकां कांय चॅक करूंक मेळना. तुमकां बेश्टें येयलें तें कोणेय ऑफर केलें तुवें स्टार्ट करचें पडटा. आनी म्हणजे स्टार्ट करून म्हणल्यार इन्वेस्ट कर आनी सगळें हें कर आनी मागीर तुमकां तर गमलें आपणाचे पयशे गेले हें बरें न्हू म्हण जाल्यार ते पयशे सगळे गेले तुमचे. ह्या डिजिटल बिझनसान आमचें तुमच्यांनी चॅक केलें जाल्यार एक फी आहा धाकटी. ती फी $149 फी आहा. ती तर पे करून सगळें चॅक करूंक मेळटा. आनी हें व्हिडिओ बेस्ड ट्रेनिंग कशें आहा, कशें करपाचें तेजेरूय तुका तें पळोवपाक मेळटा. तें तुका इजी पडटलें ओ ना तें. आनी मागीर 2 मनशां आसतलीं, कोच, मेंटर, तुमकां डायरेक्ट सपोर्ट दिवपाक. हेका लागून एक बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी कशी. आनी दुसरें म्हणल्यार ही ग्लोबल बिझनस. आख्ख्या संवसाराक हें डिजिटल बिझनस चलता. हें जें आमचे कंपनी हें फ्रँचायज करता पळय तें. तेका लागून तुमकां कसली अशी भिरांत कशी ना की आपूण हिंगा स्टार्ट करी जाल्यार आपूण सदां हिंगा आसतलो म्हण ना. आपूण खंय वयता हें तें. आतां हांव चडसो गोंयां रावंक सोदना. कित्याक म्हाका गोंयां लायक आहा. म्हाका हिंगा UK तितलें हें ना. पूण भुरगीं हिंगा आहा जाल्यार हांवें भुरग्यांक हिंगा हाडलें. कित्याक म्हाजी लायफ भुरग्यांच्या बारा रावपाक. आनी तेकाच लागून हांवूय शिकून वयला. पूण एक टायम येतलो घडये भुरगीं रोखडीं व्हडलीं जावन आहा, तीं आपापणाच्या हेजेर उबीं रावलीं जाल्यार म्हाका हिंगा तितलें हें ना. हांव काडलो गेलो गोंयां. आतां म्हाजेंच पळोवपाक गेल्यार ह्या डिजिटल बिझनसाक लागून म्हाका जायते फावटी हॉलिडेंक वचोंक मेळटा इजिली. ना जाल्यार त्रास जावपाचो म्हणल्यार गोंयां आतां पळोवपाक गेल्यार लायफान जायतो लोक आहा 4-5 वर्सांनी गोंयां वयता एक पावट. आनी म्हाका पळय हांव एवरी इयर वर्साक 1 वा 2 पावटी तरी वयता. की हें कशें घडटा, हें खंयचो सपोर्ट मेळटा. हो सपोर्ट म्हाका चडसो हें बिझनस स्टार्ट केला म्हण एक फायनान्शियली सपोर्ट मेळटा. आनी दुसरें म्हणल्यार कामाक हें काम करता पळय हांव एकूच दीस काम करता जाल्यार म्हाका हॉलिडेयाचें प्रॉब्लेम जायना. हें सगळें प्रॉब्लेम जायना म्हण म्हाका इजिली केन्नाय वचोंक जाता. आनी हें तुमकां हांव इजिली शेअर करूंक सोदतालो. कित्याक बरें तर चिंतून पळोवपाक गेल्यार बिझनस हो कितेंय आसत जाल्यार तुमकां एक्स्ट्रा इनकम आसता. एक्स्ट्रा इनकम म्हणल्यार आमचें एडिशनल इनकम म्हणूंक जाता हें बिझनस. कित्याक स्टार्ट करता आसतना तुमकों नॉर्मल तर तुमचें काम आहा जाल्यार हेज्या नॉर्मल कामाच्या भारा हें डिजिटल बिझनस स्टार्ट करूंक जाय तुमी. आनी मागीर स्लो जेन्ना तुमकां गोमोन येतलें, ह्या हितून पयशे बरे येवंक लागता पळय तेन्ना तुमकांच गोमोन येतलें की आपणाचें नॉर्मल काम आहा तें सोडपाचें ओ म्हाजे भाशेन एक दीस काम करपाचें. म्हाजो एक पॉयंट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. हांव कित्याक लागून एक दीस कामाक वयतां. जायते जाण म्हणटा तूं कोत्ता बिझनस चलता तुजें बरें जाल्यार तूं कामाक कित्याक वयता. आनी बिझनस बॅकग्रावंडान बरें चलता. हितून हांव कामाक वयतां कित्याक हांव एक्टिवूय रावंक सोदतां. जाल्यार म्हाका आतां पयलीं हांवें हांव बरो सेटल जाता पळय तेन्ना असो कामाक एक पावटी काम सोडलेलें हांवें तें. आनी गोंयांत 2 म्हयन्यांक हॉलिडेयांक गेल्लो. तेन्ना मागीर हांव हॉलिडेयांकसून परतून येयलो. म्हाका घरा बसून बेजार येवंक लागलो. कित्याक हें काम पळय तुमकां अशें आख्खो टायम घालूंक जाय म्हण ना. आतां तूं 1-2 वरां घालता 4-5 वरां नॉर्मल काम कितें आसता 9 to 5 काम आसता. ह्या हितून तशें कांय टायम ना. तुका सकाळचेंच काम घालूंक जाय म्हण टायम घालपाक जाय म्हण ना.
सकाळचें तशें सांजे वा दनपारां केन्नाय टायम तितलो कंटिन्यूस घालपाक जाय म्हण ना. आतां हांव भुरग्यांच्या वांगडा हेवता कितेंय करूंक जाता तशें असो स्पेसिफीक टायम जाय म्हण ना. तशेंच म्हाज्यान भुरग्यांच्याय बारा टायम एन्जॉय करूंक जाता आनी कामूय जाता म्हाजें. कित्याक आमकां तें अमकें कितें कितें करपाक जाय तें चोर आसना दिसाक. पयलें एक स्टार्ट करता आसतना तुजें बिजनस सारकें सेट जावपाक तुका मातसो टायम घालचो पडटा. दोन वरां तरी घालता जाल्यार तुका बेगीन पयशे जाय जाले, ना जाल्यार 1 वर तरी घालपाक जाय. आनी मागीर तुका पळय हांव मोबायल ओपन करता केन्नाय तशें आतां फेसबूक पळयता आमी, कितेंय युट्यूब पळयता, कांतरां आयकता पळयता, टायम घालता आमी. तो टायम केन्नाय घालता आमी, खूंय भोंवता आसतना घालता, खूंय कितेंय करता आसतना आमी मोबायल पळयता. तशेंच आमचें तें काम तशें चालू आसता. आमच्यांनी बेश्टें ओपन करून पळोवपाचें आनी हें सगळें ट्रेनींग तुका बेस्ट शिकयता. आनी हें ट्रेनींग सगळें तुका पळोवपाक मेळटा स्टार्ट करच्या पयलीं. आनी हें बिजनस म्हणल्यार तुमकां पयशे घालपाक जाय. जायते हांगा चिंता हें बेश्टें ऑफर एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी म्हण. तांकां दिसता पयशे घालना आसतना आमी स्टार्ट करतले म्हण. हें तसल्या मनशांक ना. हें डिजिटल बिजनस म्हणटा. बिजनस कसलेंय जावं तूं पयशे घालचे पडटा. आनी दुसरें म्हणल्यार जायते हांगा चिंता आपणाक म्हयन्यांक तर 500 पावंड येयले जाल्यार खूब जाले. ह्या हितून जायते कारण जाता. तुमकां 500 पावंड न्हू पण 1000 आनी लाखांनी पयशे काडूंक जाता. पूण आतां एक बिजनस कशें वाडटा तुमचें. एक झाड आसता, झाड तेका बी ती रोवपाक जाय. तेका मॅन्युअर आनी कितें कितें उदक वॉटरिंग बी सगळें टायम टू टायम दिवपाक जाय, घालपाक जाय. तेंच आमचें रेगुलर टायम घालपाक जाय. आनी तें वाडटा टायम लागता. म्हणजे तें आयज लायल्यार फाल्यां म्हणल्यार हें व्हडलें जायना. तेका स्लो तुका टायम घाल. हितून म्हाका एक उगडास येता. एक चायनाची खबर ही. चायना म्हणल्यार खंयचेय सांग. तांकां फादरान सांगलेली ती. फादरान ते कितें सांगताले तेंच्या एक झाड आसता. तें 6-7 म्हयने कांयच जायना, म्हणजे मातयेन आसता. आनी तें सदां 6 म्हयने तेका बरें उदक घालता, कॅर घेता तेजें. आनी 6-7 म्हयन्यांनी तें फुलोन येता. आनी जेन्ना तें फुलोन येता जायतें तांकां करता. पूण म्हणजे अशें फुलां कशीं फुलता तें तशें. फॉर एग्जांपल आतां हेका पळय, हें पळोवपाक गेल्यार पळय कशें फुलता पळय तशें. म्हणजे जायतें मेळता तांकां. अशें म्हणजे एक रीच फ्रूट कशें. आतां मँगो तें आसता तें प्रॉफीट केन्ना जाता जेन्ना तें बरें जालें, व्हडलें जावन टायम आसता तांकां. तशें तो टायम जालो म्हणटकच तेंचें तें बरें पयशे येता. तर म्हणल्यार तेज्या पयलीं 6 म्हयने वा 7 म्हयने तांकां तें कंटिन्यूस कांय करना आसतना चालूच फीड करूंक जाय तांकां आनी कॅर घेवपाक जाय. तशें आमच्या डिजिटल बिजनसान तशें टायम घालपाक जाय. तुका तर बरें जाय, म्हणजे जायते पयशे जाय, जायते करूंक जाय. कित्याक ह्या डिजिटल बिजनसान अनलिमिटेड आहा. अनलिमिटेड म्हणजे तुका तें क्लियर पळोवपाकूय मेळटा. विदावट स्टार्ट करना आसतना आमी आमच्या ग्रुपान तुमकां दाखोवंक जाता जो लोक ह्या डिजिटल बिजनसान कितले पयशे कोत्ताय पळय ते. आनी तुमी स्वप्नान पासून चिंतचे ना की इतले पयशे जाता म्हण. ह्या हितून करपाक तुमचो हार्डवर्कूय आहा. तें इजिली ना. तांकां घडये 1 वर्स, 2 वर्सां, 3 वर्सां, थोड्यांक 4-5 वर्सांय लागता. कित्याक तें टायम घालता पळय तेजेर आहा. तुमी टायम घालता, एफर्ट्स घालता, डेडिकेशन, हार्डवर्क हें सगळें इम्पॉर्टंट आहा तितून. आनी तेंच केलें म्हणटकच आतां म्हाकाच पळय 2 वर्सां जालीं. म्हाजें बिजनस आतां बरें सेट जावन हांव आतां बऱ्या हेजेर पावता. कित्याक पयलीं म्हाकाय त्रास जाल्ले. हें सगळ्यांक तुमचो एक पॉयंट कसो गमपाक, रियलिटी कितें ती. आतां जायते हांगा चिंताय बिजनस स्टार्ट करतले 1 म्हयन्यान आपणाक प्रॉफीट जाय म्हण. जावंक शकता. कितेंय कसलेंय बिजनस स्टार्ट करता
आमच्या हितून तरी तुमकां गॅरंटी मेवता की हितून कितें तरी आहा म्हूण हें म्हणजे प्रॉफीट जातलो म्हूण. कित्याक तें सगळें डिपेंड तुजेर आहा. पूण दुसऱ्या बिझनसांनी तुमकां प्रॉफीट जातलो म्हूण कितें गॅरंटी आहा. आतां बिझनसाची हांव कित्याक बिझनसाचें सांगूंक सोदतां तुमकां, कित्याक स्टार्ट कर. हें एक स्लो प्रोग्रेस तुमची लायफ बरी सेट करपाक, तुमची फॅमिलीची लायफ बरी सेट करपाक, फ्युचर तुमची भुरग्यांचीच न्हू तुमची. आतां फॉर एग्जांपल हांवूच म्हाका सुमार म्हणजे हें एज व्हडली, हांव इन बिटवीन हें कसो मोदें एजीचो. म्हाकाय जाय तो टायम आहा. संवसार कोणें पळोवंक ना फाल्यांचो, पूण म्हणटा सगळे फाल्यांचें चिंता. आनी ते प्रमाणे एक टायम येतलो तुका फ्युचरान हें आसूंक जाय, कितें आसूंक जाय, सेविंग्स आसूंक जाय तुका. म्हणजे सपोज तूं बरो ना जालो कोण, तुका पयशे आहा जाल्यार तुका व्हॅल्यू आहा. तुका पयशे ना जाल्यार तुजो व्हॅल्यू कोणूच करपाचो ना. एक टायम येयल्यार फामिलीची मनशां पासून पयशे ना जाल्यार व्हॅल्यू दिना. तेका लागून म्हाका एक टायमार हांव भोवतेक काम करतालो. म्हाका उगडास येता तो एक जाणटो मनीस, एक आसतलो 85 or 90 years, जाणटो मनीस तेणें म्हाका एक एडवायस दिल्लो आनी तो हांव जायते फावटी म्हाका शेअर करूंक दिसता. कित्याक तो एडवायस आसलो, हांव बरो यंग आसलो तेन्ना, हांव काजार बी जावंक नासलो, जस्ट 26 or 25 आसलो तेन्ना. आनी तेन्ना तेणें म्हाका एक ग्रेट बरो एडवायस म्हाका लागलो तेका. म्हणजे तूं यंग आहा, लायफ एन्जॉय कर. लायफ एन्जॉय कर म्हणजे काम पयशे हें सदां येतलें. पयशे म्हणटा ते तुज्यान जोडून येता, पूण तुजी फामिलीची तुजी लायफ एन्जॉय करपाक तुका लायफ एन्जॉय करपाक जाय. कित्याक आतां आपणाकूच पळय म्हणूंक लागलो. आपणाक घे म्हण पयशे आहा, पूण आपणाचो बॉडी आपणाक हें एंटरटेनमेंट दिना, म्हणजे हॅपिनस दिना. आपूण पयलो यंग आसलो, एनर्जेटीक, म्हाजे भाशेन तुजे भाशेन म्हणूंक लागलो तो तसो आपूण ना. आपणाक हें मजा मारपाक जायना. आपणाक पयशे जायते आहा पूण मजा मारूंक जायना जाल्यार फायदो कितें. आपणें आपणाची लायफ वेस्ट केल्या म्हणटा तो. म्हणजे अशें तेंच म्हणजे एडवायस कसो की तूं तुजी लायफ एन्जॉय कर. कामूय कर, पयशे सगळ्यांक जाय, पूण ते पयशे येयत रावतले. लायफ पळय तुजो टायम वयता पळय तो परतून केन्ना येवची ना. हेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की तुमी एडिशनल सायड हसल पयशे हें एडिशनल जोडपाक जाय. जितले तुका पयशे आहा केन्नाच पावना. म्हाजेंच सांगूंक सोदतां हांव तुका आतां. म्हणजे एक टायम आसलो हांव 5,000 संवसार करतालो. जालीं एक 15-20 वर्सां, हय 15 वर्सां तरी जालीं. 5,000 संवसार करतालो हांव. आतां 1-2 लाखान म्हाका म्हणजे जायना. कित्याक आतां पयशे जायते येता तशें आमचें लायफस्टायलूय चेंज जायत रावता. एक टायम तो 5,000 म्हाजें सगळें जातालें, तें आतां 1 लाखान जायना म्हणल्यार खूंय पावलो. आनी थोड्या तेंपान फुडें लायफ डिजिटल जाल्ली आहा. सगळ्यांची कामाची गॅरंटी ना, कितेंच ना. कित्याक जायते कंट्रीज आहा, तुमकां तर खबर काडल्या जाल्यार तुमकां गोमन येतलें. जायते रोबोटीक मनीस जाल्ले आहा, रोबोट्स, जे मनशांचीं कामां करता फॅक्टरीन आनी हिंगा थिंगा ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आहा. म्हणजे मिशिनां तर काम करता मनशांचीं जाल्यार मनीस खंय आसतले. मनशांचीं कामां वयतलीं, मनशांची गॅरंटी ना. आनी हें डिजिटल बिझनसान हांव कित्याक एडवायस करतां, कित्याक ह्या हितून आमकां रिप्लेस करपाक जायना मशिनां. फॉर एग्जांपल हें मिशिनां म्हणटा ती लोकान केल्लीं आहा, पूण मिशिनां चलपाक जाय जाल्यार मनीस जावोत. मिशिनां बरोबर मनशा बरोबर मिशीन चलूंक जायना. सपोज एक वॉशिंग मिशीन तें स्टार्ट करतलो जाल्यार मनीस जावो काय ना. तेका इलेक्ट्रीक पावर, सॉकेट लावपाक, स्टार्ट करपाक, तेका कितें कितें बटन आहा तें सगळें कोण करतलो, मिशिनूच करतलें ना. तें मनशान करपाक जाय, तेका कमांड दिवपाक जाय. तशें
तें कमांड दिलं म्हणटकच मिशन उरलें काम करता. पूण तें स्टार्ट करपाक चलोवपाक तुजें मनीस ना जाल्यार तें जायना. पूण अशें संवसारान घडलेलें आहा की ऑलरेडी लोकांनी हें जायते कंपनी आहा जे मिशिनां प्रोग्राम केल्ले आहा की तांकां फायदो जावंक जाय म्हूण. कित्याक रॉबर्ट्स पळय आहा तांकां पयशे दिवंक नाका. ते एक टायम तेंचें हें इन्वेस्टमेंट कशें एक पावटी घेयले तें ऑटोमॅटीक तांकां फक्त मेंटेन करूंक जाय. तें ऑटोमॅटीक काम करीत रावतालें. तेंचे पयशे ते हें लोक पळय जे काम करताय तेंचे सगळे पेमेंट आसता पळय तो गेलो न्हू. ते कंपनीक फायदो. कंपनीक त्रास काडले एफर्ट्स काडले तें सगळें इन्वेस्ट केलां आनी तें करपाक मागीर उरलेलें सगळें गेलें न्हू. मागीर हें आतां हें फ्युचरान कितें कितें जावपाचें आहा कोणाच्यान सांगूंक जायना. तेका लागून तुमी सदांच पयशे म्हणटा ते जोडपाक जाय आनी सेविंग्स आसूंक जाय तुका. आनी ही एक बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिसता. जायती बिजनस आहा पूण म्हाका ह्या हितून गॅरंटी आहा कित्याक हांव करून येयला. तेका लागून हांव तुमकां एडवायस दितां. हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर कराय कित्याक तुमकां हें जायते हांगा कडेन प्रॉब्लेम्स आसतले हो स्टार्ट करूंक जायना हें तें. आनी जायते संवसारान लोक जायतो लोक आहा कित्याक आमचो संवसार आमचें मार्केट म्हणटा तें आख्खो संवसार. हो व्हिडिओ तुमी शेअर केले तुमच्या फ्रेंडांक तो शेअर जातलो. शेअर म्हणल्यार जायते हांगा फ्रेंडां म्हणटा तीं ओन हें गोंयकारांत आसोंक जाय म्हण ना. हो व्हिडिओ भायरूय पावतलो. तुज्या फ्रेंडां म्हणटा तीं भायलोय लोक आसता म्हणल्यार कामा वयलो हें तें फ्रेंडां जाताय तीं भायलो लोक न्हू. ते प्रमाणे हो व्हिडिओ म्हाका तो भायरूय पावलेलो जाय कित्याक आमचे कस्टमर आमचें मार्केट म्हणटा तें आख्खो संवसार. आनी हें डिजिटल बिजनस तुका आख्ख्या संवसाराकसून करूंक जाता. हेका तुका स्पेशल टायम घालपाक जाय म्हण ना म्हूण एफर्ट्स चोर आसना. पयले आसता बिजनस स्टार्ट जावपाक तुजें सेटअप जालें आनी ते प्रमाणे म्हाका रेजिस्टर केल्लें आहा जाल्यार म्हाजो सपोर्ट मेवतालो तुमकां. आयज जायताक म्हण हांवें बरें म्हणजे चिंतलें जायतो लोक हें गोंयचो लोक आयताराक रावंक सोदता घराक. आनी हो व्हिडिओ तांकां बरे भाशेन पळोवपाक आयकोपाक टायम मेवतालो कित्याक आयज सांजची इंग्लंड आनी स्पेन गेम आहा. चडसो लोक बिजी आसतलो सांजे करी जाल्यार तेका लागून हो व्हिडिओ आतांच दनपारां केलो. गेम कोण जिखतलो ते नशिबाचेर आहा कोण जाल्यार. जायते जाण अदमास कोत्ता हें तें. म्हाज्या भुरग्याकूच विचारलें हांवें कोण जिखतलो. तो म्हणटा कोण पासींग बरें कोत्ता ते जिखतले म्हणटा. म्हणजे तें भुरग्याची मत. भुरग्याची मत म्हणल्यार तेका हांवें कितें शिकयलां पळय तें म्हणल्यार तो पयलीं कितें म्हणटालो आपूण एकलोच गोल मारतलो. एकलोच गोल कशें मारूंक जाता पूण तें टॅकलिंग हें तें तूं बरो हें आसूंक जाय. गेमीन कितें जाता पासीस करीत बरें पासींग बरें हें करीत जाल्यार तूं जिखतलो. म्हणजे कंट्रोल आहा जाल्यार तुमकां. कंट्रोल ना गेम तर तूं आख्खी कंट्रोल करता जाल्यार आनी दुसरें म्हणल्यार नशीब. तुजो टायम बरो आहा तुजो टायम पास टायमार आहा जाल्यार तूं जिखलो. ते प्रमाणे हें जायते लोक आतां म्हाका 2 वर्सां जालीं. हें म्हाका पळय इनकम सोर्स येता पळय ह्या डिजिटल बिजनसान तें एक टायमार हांव चिंतां की म्हाका हें डिजिटल बिजनस पयलें कित्याक मेळोंक ना. आनी पयलीं तर मेवलेलें जाल्यार येन्ना म्हणल्यार हांव बऱ्या वयर पावपाचो. आतांय म्हणल्यार म्हाका तितलें हें ना कित्याक हांव ऑलरेडी वयर पावलेलो आहा. आनी म्हाजो तुमकां कोण भितर सोदता तांकां सदांच आदार आसतलो. आनी डिजिटल बिजनस हो कसलेंय बिजनस आहा तुका तर आदार ना जाल्यार तुका खूब त्रास आसता म्हणजे फुडें वचपाक. आनी स्पेशली हांव युकेचें उलयतां. हांव युके सेटल जाल्लो आहा म्हूण कित्याक युकेत म्हण दुबय हूंय लोक जाल्लो आहात. हें बिजनस कोणाच्यानूय करूंक जाता पूण तुका तर सपोर्ट आहा जाल्यार करूंक जाता. आनी सपोर्ट ना जाल्यार कोत्तलो कसो. सो चिंता तुमी सगळो हो व्हिडिओ म्हाजो शेअर करतले म्हूण. आनी देव बरी सांज दिवं तुमकां. बाय फॉर नाव. थँक्यू. जय.